नमस्कार. सद्गुरू वामनराव पै हांणी जिवन विद्येच्या तत्वज्ञानाची मांडणी केली. ह्या तत्वज्ञानात अध्यात्म आणि मानसशास्त्रांचो बेस बरो मेळ घाल्लो दिश्टी पडटा. कार्यपद्दतीचेर खूब भर दिला. दैववाद, निराशा, अंधश्रद्धा, बुवाबाजी ह्यो सगळ्यो गजाली आपल्या जिवितांतल्यान साशणाच्यो पयस करून आपलें जिवीत घडोवंक शकता. तूच आहे तुझा जिवनाचा शिल्पकार. आपुणच आपल्या जिवनाचो शिल्पकार आसा हो सिद्धांत म्हणजे वामनरावाच्या शिकवणेचो गाभो म्हणपाक जाय. आपलें मन आनी शरीर सशक्त दवरत जाल्यार साध्य प्राप्त जावंक कठीण न्हय हें ताणें सांगतना एका सुंदर सुभाशितांचो दाखलो दिलो. भाग्यस्य दैन्यस्य न कोपी दाता स्वहि कर्ता स्वमेव भोवता. म्हळ्यार आपलें भाग्य वा दुर्दशा करपी दुसरो कोणूच नासता. आपुणूच तें घडयता आनी ताजी कर्मां आपल्याकच भोगची पडटा. बरें जिवन जगप ही एक कला आसा. ताचे मुख्य भाग म्हणजे बरे विचार आनी बऱ्या गजालीचें चिंतन सतत आपल्या मनान आसूंक जाय. आमचे विचार हे एक जिती वस्तू आसा. आमी जशी विचार करता ताचो खोल प्रभाव आमच्या जिवनशैलीचेर जाता. संशोधन सांगता त्या प्रमाण एका दिसाक मनशाच्या मनात 60,000 विचार येतात आनी तातूंतले 75% विचार नकारात्मक आसता. कांय भुरग्यांक आवय बापूय सदांच हें तुका जमचें ना, हें तूं करूं नाका, थंय तूं वचूं नाका, थंय थंय खेळूं नाका, नाका नाका अशें आयकून आपल्याक खरेंच कांय जमचें ना ही भावना ताच्या मनात घर करून उबें रावता. खूब कितें करपाची आनी शिकपाची तांक आसून लेगीत त्या भुरग्यांचो आत्मविश्वास कमी जाता. अखंडपणान निर्मळ आनी प्रसन्न आसप म्हळ्यार मनाची अवस्था खूब बरी उरता. विचार, कल्पना, भावना हाची प्रचंड शक्ती आपल्या ठांय आसता. ताचो बरो वापर आपणे विधायक तरेन केलो जाल्यार समाधानी आनी आनंदी जिवनाचो लाभ जाता. आनी ह्या शक्तीचो जर निर्बुद्धपणान विचार केलो जाल्यार जिवन दुशीत जावपाची शक्यता आसता. खूबदां ल्हान भुरगीं झगडीं करता पूण कांय वेळा उपरांत ती एकठांय खेळटा. थंय भावनाची तीव्रता रोखडीच विरून वता. पूण होच वाद वा झगडें जेन्ना जाणट्यां मदीं जाता तेन्ना ताची धारणा वेगळी आसता. तेन्ना कांय गजाली आमी सोडूंक शकना. आयुश्याची प्रगती करतना जाणटें जातना नाकाशिल्ल्यो वायट गजाली सोडून दिवपाची कला आमी सामकीच विसरून वता. केन्ना केन्ना आमी सहज म्हणटा 7:30 लागल्या, पूण त्या 7:30चो शनी आमच्या विचारांत आसता. विचार जर सशक्त आसल्यार खंयच्याय संकटांक तोंड दिवपाचें सामर्थ्य येता आनी ती 7:30 मागीर भाग्याची थारता. आयिल्ल्या संकटांत खचून गेलो जाल्यार उमेश शेणटा आनी मनीस आनीक हतबल जाता, दैववादी जाता आनी आपल्या नशिबाचो दुख्ख वा त्रास फक्त आपल्याकूच आसा असो मनात पक्को विचार जाता आनी तो मनीस मागीर अंधश्रद्धे कडेन वळटा. आपल्या विचाराची दिशा आनी दशा आपुणूच थारावंक शकता. वामनराव पै म्हणटा, तुमच्या जिवनाचें वाळवंट करपाचें काय नंदनवन करपाचें सामर्थ्य तुमच्या विचारांत आसा, कृतींत आसा आनी सगळ्यांत म्हत्वाचें म्हळ्यार आपल्या वाणीचेर आसा, आपल्या उलोवपांत आसा. अशें म्हणटात की वाणी आनी पाणी जपून वापरपाक जाय. आपल्याक कोणेंय दुखोवचें न्हय अशें जेन्ना आपल्याक दिसता तेन्ना आपणेंय कोणाक दुखोवंक जायना ही जबाबदारी बी आपल्याचेर आसता. ह्या खातीर आपल्या जिबेचेर ताबो संयम आसप खूब गरजेचें. चिकित्सक म्हणटात जिबेर जाल्ली जखम बेगीन भरून येता, पूण अध्यात्म सांगता जिबे कडल्यान जाल्ली जखम बेगीन भरून येना. तेन्ना उलयतना खूब सांबाळून उलोवचें पडटात. अशें म्हणटात की जेन्ना कोणी एक व्यक्ती 7 दीस खर मौनव्रत पाळटा तेन्नाच ती व्यक्ती 1 वर उलोवपाक समर्थ आसता. बडयेन वा फातरान फकत हाडां मोडटात, मात शब्दान मात मन आनी संबंद तुटतात. म्हणून संत कबीर म्हणटाले, गोड उलोवप हें वखदा भशेन आनी वायट उलोवप हें बाणा भशेन. 2.5 इंचाची जीब पूण 5 फुटाच्या मनशाक केन्ना केन्ना किकोत करता. त्याच बरोबर मनशान सहनशीलता आसप सगळ्यान व्हडलो गूण.
पूण समाजांत खूबदां सहनशीलतेचो उणाव दिश्टी पडटा. आमीच इतले सहन कित्याक करपाचे असो प्रश्न दर एकाक पडटा. आपल्या मुखावेली व्यक्ती जर बदलना तर अवश्य पयलें आपणें बदलूंक जाय. सहनशीलता व्यक्ती खंयच्याय परिस्थितींत उदास दिसना, खचूनय वचना. कोणें ताज्या बद्दल वायट उलयलें जाल्यार तो कठोरपणान वागना. ताजो चेहरो सदांच उमेदी आनंदी दिसता. गितेंत म्हळां, तुल्य निंदा स्तुती मोरनी संतुष्टो येन केनचित. दर एकल्याच्या जिवितांत मान अपमान हार जीत हाका तोंड दिवचेंच पडटा. पूण खंयच्याय परिस्थितींत सहनशीलता आमकां शांत आनी आनंदात दवरता. म्हणून मनशान बरे विचार, बरे आचार, बरें उलोवप, सहनशीलता ह्या गजालीचेर भर दिवपाक जाय. आनी सगळ्यांत म्हत्वाचें म्हळ्यार एकाग्रता ही आसप खूब गरजेची आनी म्हत्वाची. मन शांत दवरून शांती कशी मेळप हेंय खूब गरजेचें. केन्ना केन्ना मन शांत जातकच खुबश्या प्रश्नांची उतरां आपशींच मेळटा. हांगा म्हाका एक ल्हानशी काणी सांगन दिसता. एका शेतांत एक शेतकार काम करतालो. काम करता करता ताजें लक्ष आपल्या हाताचेर गेलें जाल्यार ताजी घडयाळ खंय तरी पडिल्ली जी ताका खूब आवडटाली. ताणें ती खूब सोदली. मागीर ताणें शेजारच्या 5-6 भुरग्यांक आपयलें आनी आपली घडयाळ सोदपाक लायली. पूण ते कोणाकच ती घडयाळ मेळ्ळी ना. मागीर ते सगळे घरा आयले. घरा वतकच एक भुरगो म्हणपाक लागलो, आपूण परत वचून घडयाळ सोदता. आनी कांय वेळान तो ती घडयाळ घेवन आयलो. ताका सगळ्यांनी विचारलें, तुका ही घडयाळ खंय मेळ्ळी, कशी मेळ्ळी? तेन्ना ताणें ताका सांगलें, आपूण शेतान वचून ओग्गी बसलो. सगळें वातावरण शांत आशिल्लें. तेन्ना आपल्याक टीक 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 असो आवाज आयकुपाक आयलो. तो आवाज खंयच्यान येता? थंय हांवें कान दिले आनी मागीर म्हाका कळ्ळें की घडयाळ खंय आसा. अशा तरेन मन शांत दवरलें जाल्यार आपल्याक जें कितें जाय ताचें उत्तर, ती समस्या वा जावं एखादो पर्याय आपल्याक नक्कीच मेळटा. आमच्या स्पर्धात्मक जगांत एटिट्यूडाक खूब म्हत्व आसा. दर एका प्रसंगा कडेन आमी कशा तरेन पळयता, प्रत्येकाचो दृश्टीकोन वेगळो आसता. दृश्टीकोन हे 2 तरेचे आसतात. एक सकारात्मक, एक नकारात्मक. तर केन्ना केन्ना अति सकारात्मकय एटिट्यूड आमकां दिश्टी पडटा. एक दिसाक एक मोठ्या कार्यावळीन 3 भुरगे सामके फुडल्या लायनीन वचून बशिल्ले. आयोजकांनी ताका तापयलें आनी फाटल्यान वचून बसपाक सांगलें. ती फुडली लायन फक्त गिरेस्तां खातीरूच आसा हें तांकां मागीर लक्षांत आयलें. तातूंतल्या एकल्यान म्हळें, म्हाका पयलींच जर खबर आशिल्लें, हांव गरीब, हांवें फुडल्या लायनीन बसपाक जायना, तेन्ना हांवें वचपाचें न्ही. हाज्या फुडें हांव केन्नाच फुडल्या लायनीन बसचो ना. दुसरो म्हणपाक लागलो, हांव खूब मेहनत करतलो, खूब पयसो आनी नांव मेळयतलो आनी पयशांच्या नेटार फुडल्या रांगेंत वचून बसतलो. तिसऱ्यान म्हळें, जो समाज गिरेस्त आनी गरीब असो भेदभाव करतलो, ती समाज वेवस्थाच हांव बदलून उडयतलो. हे आसात एकाच प्रसंगा कडेन पळोवपाचे 3 वेगळे वेगळे दृश्टीकोन, 3 वेगळे वेगळे विचार. कांय लोकांक पळयतकच आमकां अशें दिसता की तांकां सगळें कितें जमता. हात लायता ताचें भांगर जाता. वेवसाय आनी खाजगी आयुश्य बरे भशेन बॅलन्स करतात. तांचे कडेन सगळें आसतात. यश, पयसो, बरे मागपी इश्ट आनी सगळ्यांत म्हत्वाचो म्हळ्यार परिवार, कुटुंब हें खूब म्हत्वाचें. आनी सगळ्यांत म्हत्वाचें म्हळ्यार आयुश्यांत जगप. आपूण जसो समतोल हार घेता तशें जिवीतय आमचें समतोल आसपाक जाय.